नमस्कार, हांव शाबुनीफ कोयलो तुमकां हेराल्ड टीव्हीच्या खबरापत्राक येवकार दिता। मंगळारा दीस पर्यंत पावसाच्या घसघश्यांनी झडप चालूच आसा आनी ताका लागून पणजे स्मार्ट सिटींत आनी राज्यांतल्या साबार जाग्यांचेर बुट्टी येवप आजुनूय चालू आसा। गोंयचे मुखेल शार आसलेल्या पणजे शाराक स्मार्ट सिटी करून चालीक लावंक विचून काडल्या जायत, पूण ह्या शारांत स्मार्ट कांयच ना, कित्याक सोमार आनी मंगळार झडत आसलेल्या पावसान ह्या शाराच्या खुबशा भागांनी बुट्टी येवप चालू आसा। मंगळारा दीस झडलेल्या घसघशाच्या पावसाक लागून पणजेचो पाटो दयानंद बांदोडकर मार्ग आनी शारांतले हेर भाग बुट्टेक बोली पडलेले दिसताले। Panjim is supposed to be a smart city, but today this smart city is struggling to be smart because several places across the city, the capital city, are flooded. Waterlogging, gutters choked, water being stuck everywhere. At some places on 18 June Road, even at the main smart city roads, which are supposed to be smart, have been submerged. Today we are studying some of these roads where completely are blocked. There is proper water logging and the water is not flowing anywhere. In this entire story, now people have been raising questions, and these questions we will bring out here. Whether have the authorities actually planned with regards to a smart city? What have they done when it comes to preparedness for the monsoon? Why does Panjim get flooded within 2 hours of monsoon rain? Over last 72 hours of the heavy rainfall, there were several places in the capital city which were submerged, right from the inside 18 June Road to Kamarabar to Konkani to the main junction to the entire 18 June Road, then the Gandhi Road and Satmore Road. Team Herald visited several spots today, and you can see this on PIT how the streets were flooded right from Pato till Miramar Circus. The capital city of Panjim, which has been shortlisted for execution of the Smart City project, was anything but smart, since it continued to be flooded for large parts of the day on Monday and Tuesday. On Tuesday, areas of Pato, Dyanand Bandodkar Marg and other parts of the city were flooded due to heavy rains. Prasad Polji, Sevan Gowde and Clinton D'Souza for Herald TV. दोन दीस थांबून आसतना शेगीत पावस पडून गोंयांत वेगवेगळ्या जाग्यांचेर पावस आपणाचो शेक चलोवंक लागला। जय श्रीराम गोसंवर्धन केंद्र वाळपय गोशाळेतर्फे आम्ही पयर माननीय डेप्युटी कलेक्टर सत्तरी हांकां लॅटर केल्लें आसा जे डिजास्टर मॅनेजमेंटा संदर्भात जो फ्लड येता दर वर्सा आनी त्या खातीर आमच्या गोशाळेंत मोठ्या प्रमाणात पाणी येता। सकयल जो व्हाळ आसा त्या व्हाळात अजून सिल्ट आसा आनी तो डिसील्ड करूंक ना। गेली 5-6 वर्सां आमी लेखी स्वरुपात तांकां म्युनिसिपालिटीक कळयलें, कावन्सिलरांक कळयल्लें आसा, चीफ ऑफिसराक, पूण अजूनय एक्शन जावंक ना। आनी गेल्या वर्सा एक ट्रेजिडी जाली 23 जुलयाक जो व्हडलो पावस पडलो आनी त्या नंतर वयल्यान पाणी सोडलें आनी रातचे अचानक 3:30 वरांचेर खूब पाणी आयलें आनी त्या नंतर आमची गोरवां थंय मृत्युमुखी पडली। Rain also pounded various parts of Margaon town, inundating it in many places. Pedne too was affected by heavy rains. Water from the flyover made it dangerous for vehicle users to negotiate the service road. गेल्या वर्सा 70 तालुक्यांत मोठ्या प्रमाणात पूर आयलो। त्याचबरोबर सन 2008 सालानय 70 तालुक्यांत पूर आयिल्लो। हो पूर येवपाक जायना जाल्यार काही गजाली ह्यो आमकां सगळ्यांक त्याचबरोबर सरकाराक करच्यो पडटल्यो।
पहिली गजाल कितें करपाक जाय तर 70 तालुक्यांतल्यान म्हादय नदी ही व्हांवता. सो ही जी म्हादय नदी आहा ह्या म्हादय नदीन अनेक ठिकाणी गाळ साचलेले असतात. हे जे साचलेले गाळ आसात ते गाळ साफ करप गरजेचे आहा. त्याच बरोबर म्हादय नदीचेर जे बंधारे बांधलेले आहा ह्या बंधाऱ्यांकडे पावसाळ्यान खंयच कचरो जमा जावचो ना आणि ह्या बंधाऱ्यांक लागून पावसाळ्यान मोठ्या प्रमाणात पाणी फुगोवन ते दुसऱ्या कडेन वचचें ना ह्यासाठी आमकां उपाययोजना करची पडटली. Meanwhile, Chief Minister Pramod Sawant said that he had instructed the collectors and deputy collectors to act wherever necessary. The disaster management team is in active mode, he said. कलेक्टर सगळे इन्स्ट्रक्शन दिल्या, सगळे मॉनिटर करता डिझास्टर मॅनेजमेंटची टीम. दे आर इन ॲक्टिव्ह मोड. Inasio Norona, Aditya Bidre and Sagun Gowde for Herald TV. पणजे स्मार्ट सिटीन मार खालो. घसघशांनी झडलेल्या पावसान आपूण स्मार्ट सिटी म्हूण मिरयतल्या पणजेच्या शाराचें पोखलपण उक्तें केलें. पयल्याच पावसाक पणजे आनी हेर नगर पावसाच्या उदकान बुडले. पणजे आनी हेर नगरांनी पावसाक लागून बुट्टी येतात ती ताब्याखाल हाडूंक सरकारान कसली पावलां उबारपाची गरज आसा हे विशीं सरकाराचे आनी महापालिकेच्या अधिकाऱ्यांचें मन चलना म्हणटच नागरिकांतल्या कोणे तरी उपाय सुचोवंक येता. फुडें आयकात. We leave no stone unturned to get to the concerns of the people and the issues they want to raise. It's your voice on your platform, Herald TV. The issue of flooding in Panjim is a serious issue. In fact, yesterday when I was driving around to Pato, my car was completely underwater. What is the reason? On a cursory glance, we're never able to find solutions. The solution is a deep-rooted one, it's a deep-rooted problem. So my suggestion to the government of Goa is involve local Goans in this process. Because if you see what's happening in Goa, whether it's for IFI, whether it's for any festival that you have, you are getting outside contractors, outside architects, outside engineers. I really don't understand why that happens. With the only thing that people like me can say is maybe it's because of corruption. It's easier to get corruption money from someone else rather than from a Goan. So change that. After all, Goa is crumbling. Everyone's laughing at us. And if you come and see my area of Kampal, same rain in Kampal, same rain in Pato. How come there is no flooding in Kampal? The reason for that, we have the old Portuguese drains. And I'm not even saying that the Portuguese are great. My point is, there was a study, a deep study, the same water, there is not an inch of flooding in Kampal. This water disappears within seconds. So get the persons who will be able to do this job. There are good Goans, there are good capable people, involve them in the process, and I'm sure that you will find a solution. It's as simple as that. It's not rocket science. Flowing of water is not rocket science. The same thing is happening in Miramar. Every time there's a problem in Miramar. Every time there's a problem in Pato. So get out of it. Put a team of people from Panjim. There are eminent Panjimites who can participate in this process. And I'm sure that an easy solution will be possible. Flooding in Panjim city is a serious issue because Panjim is the smart city that has been declared by the government. And the drainage system in Panjim is very inadequate, and it was planned in a proper manner for sure, but the haphazard construction that's been happening and the very low maintenance of it is causing a lot of issues. So the Goa disaster management and the government should take some initiative in keeping a check on all the unwanted illegal construction that's happening that would cause issues such as flooding during the monsoons, as well as the garbage collection and everything should be taken into check so that it doesn't clog the drains and everything. So this is something that the government should keep an eye out on for, because Panjim is not only the capital of Goa but is also the smart city as said by the government, and we need a good future ahead, not just our generation but the coming generations also. I find it very inconvenient to travel and do my day-to-day activities due to the heavy showers and now the flooded roads in the state of Goa.
I would suggest that the government installs drains on either sides of the roads, and the roads that are being made out of cement should be made out of tar, because cement only clogs water. Also, as a student, it becomes very convenient to access the subways, but now due to the rains, it is very difficult to access the subways with the floods. So I would suggest that the subways are provided with pumps or some regulating systems which will help reduce the water flooding in the subways, which makes it convenient for everyone to use the subways, because it is very dangerous to travel from one side to the other via the flyovers. Sagun Gowde for Herald TV. घसघश्याच्या पावसाक लागून तळ्या बांदार उदकाचो पावडो वाडला. फुडल्या दिसांनी अदिकूच पावस पडत रावलो जाल्यार परिस्थिती हुक्को करपाची जावंक शकता. उदकाचो पावडो कितलो पर्यान आसा तो पळोवंक बाणावेलेचो आमदार वेंजी वेगासान उदका खात्याच्या अधिकाऱ्यांक आनी निसंटणाचो कारभार पळोवपी जम्या वांगडा बोटीन भोंवडी केली. बोटीन भोंवडी करून जातच ताणें वेस्टर्न बायपास खांब्याचेर बांदूंक मागणी केली. उदका खात्याच्या अधिकाऱ्यांनी ते मागणेक तेंको दिलो. आम्ही आज इन्स्पेक्शन केले डिझास्टर मॅनेजमेंट टीमा घेऊन की हे सिच्युएशन जे आज बाणाल्या जाला, उदकाचो लेवल जो वाडला आणि तो उदकाचो लेवल वाडल कितलो वाडल तो चोवपाक आमी मुद्दम बोट घेवन आज ह्या उदकांत देंवल्ले. आमचे बारार लोकल आहले, फायरा मनीस आहलो आणि WRD ऑफिशियल आहलो. म्हाका दिसता आज तेका खूद लागला हें सिच्युएशन केसतें, कित्याक तेम खूब वर्स काम केलो हांवें WRD आणि दे आर स्पेशलिस्ट. सो म्हाका दिसता ही वील टेल हीज एक्सपिरियन्स बिसायड्स वॉट वी आर ट्रायंग टू टेल. थोड्या भागात सगळं भरलो आहा ऑलमोस्ट आणि खूप भरपाचो आहा, कित्याक आतां रोड आसली आमच्या 5 तारीख पावस आहा. सो हें उदक अजून तशेंच उरता. सो हे वयर फोंड घरांय आहा. सो जे इम्पॉर्टंट घरां लोक रावतात जावपाक हें कितें हेजें सोल्युशन MLA बाबा बरा आणि आमगे गव्हर्मेंट ऑफिसर वाला फायरा बरा चोन येयले आनी हांव उदकांत देंवलो. म्हाका कितलें उदक जालां. सो आम गव्हर्मेंटाक मागलोले आमगे इसला भुरग्यांक आमगे बाणालेचो नायलेचो शेरावले लोकांक घेवन भुरग्यांक घेवन मागलोले प्लीज आमकां स्टिली ब्रीज दियाय म्हणून. सो गव्हर्मेंटान आमगे आयकलो ना. पूण आज देवान दाखयलें बाणाले जावं उदक सो हे देटायेचेर गव्हर्मेंटान आयकल्या पूण हांव तेंकोळे मागता. म्हाका दिसना आमी गव्हर्मेंटाक कितें सांगपा जाय अशें म्हणून कितें सांगपा आहलो तें सगळें आमी डेटा बी सगळो दिलो आनी गव्हर्मेंट इज स्टील इन द डिसायडींग मोड आय फील. आनी हें तर स्टिल्सांचें तें नाय हें जालें तें कांय न्हू. this is only the what you call the starters. The main course will follow in the years to come, and the government will be responsible for the destruction of the environment, of life and property. वेस्टर्न बायपास जेन्ना प्रपोजल मूव केल्लें तेजे फाटल्यान इयर्स अगो कलेक्टरेट एक कमिशन बसयल्लें रिगार्डींग सालसेताचे डिझास्टर मॅनेजमेंट प्लॅन करपाक. आनी तितून ते डेप्युटी कलेक्टर संजीत रॉड्रिक्सान एक डिसिजन घेतलेलें की हिंगा वेस्टर्न बायपास रिथिंक करपा जाय मो इफ इट इज गोइंग टू बी थ्रू द वॉटर कॅचमेंट एरिया. बट I fail to see why the government as well as the disaster management team along with the NGT and the courts fail to understand that wetlands or the water catchment areas have to be protected. Aditya Bidre for Herald TV. वेगवेगळ्या मोलावेले हुशारपण जाणा जावंक येवंक आनी ते सरकारी कारभारांत वापरूंक मुखेलमंत्री प्रमोद सावंतान नांववस्त्या संस्था कडेन जमात केली. हे खातीर 3 विशय विचून काडल्यात आनी संस्था ते विशीं आपणाचो रिपोर्ट दितल्यो. आज गोंयांतली प्रिमियर इन्स्टिट्यूशन्स जी आसा पळय JIM आसतले, बिट्स आसतले, गोवा युनिवर्सिटी आसतली, जे परत NIT, IIT ह्या सगळ्यांच्या बरोबर हांव CS म्हजो सेक्रेटरी एड्युकेशन सेक्रेटरी हांच्या बरोबर मिटींग घेवन गोंयांतले वेरियस इश्यूज हाजेर तांच्यांनी एक गोंयांत मदत करपा खातीर रिलेटेड टू द एड्युकेशन, परत तुजें एग्रीकल्चर, रुरल डेव्हलपमेंट, सस्टेनेबल डेव्हलपमेंट गोल, IT सेक्टर्स, इन्फॉर्मेशन हातूंत तेंचे कडेन एक्सपर्टीज आसा. सो दॅट तांच्यो एक्सपर्टीज सरकाराक कशा पद्दतीन आमी वापरपाक शकता हाज्या खातीर इन डिटेलान दीस इज द फर्स्ट मिटींग. ह्या पद्दतीची पयली मिटींग जाली.
तांच्यांनी आपले वेगवेगळे रिपोर्ट्स गोंयच्या वेगवेगळ्या विशयाचे ते रिपोर्ट सातत्यात करीत आसा बट दीस टायम थॉट तांकां स्पेशली तेंच्यांनी वेगवेगळे 3 टॉपीक सजेस्ट केले डिफरंट इन्स्टिट्यूशनांनी दे वील गिव द रिपोर्ट दे वील स्टडी GIM सर्क्युलर इन्स्टिट्यूट तेजे कडेन इंडियन स्कूल ऑफ बिजनस तेजे कडेन वेरियस जे एक्सपर्टीज आसा म्हणजे वेगवेगळे आतां पिट्स पिलांनी त्याच्या खातीर वेगवेगळे लॅब्स आसात की जो लायफ सायन्सान काम करता म्हणजे इवन दो युनिवर्सिटी दे आर डुईंग द रिसर्च इन किडनी डिजिजीचे काणकोणान जाता हाज्यो सगळ्यो एक्सपर्टीज सरकाराक कशा पद्दतीन वापरपाचो हाजेर एक डिटेलान डिस्कशन जालें दे विल गिव दॅट वन रिपोर्ट किंवा देर सजेशन्स इन शॉर्ट इन 1 month अँड वील यूज देअर एक्सपर्टीज इन वेस्ट मॅनेजमेंट आसत किंवा सस्टेनेबल डेव्हलपमेंट आसत किंवा इन फायनान्स आसत आमी तेंच्यो एक्सपर्टीज यूज करतले सो दॅट वील कंबायन टुगेदर इन स्पेशली इन द एड्युकेशन ऑल्सो वील वर्क टुगेदर ताच्या खातीर फाल्यां तुमी प्रोग्राम जसो 100 दीस जाता म्हणटा गव्हर्मेंटाक तेजेर एक कमेंट. प्रसाद पोलजी फॉर हेरल्ड TV. शिक्षण संस्थेच्या वाठारांत शिकपी एकामेका कडेन झगडटा तो व्हिडिओ मंगळारा दीस समाजीक माध्यमांचेर बरोच गाजलो. ह्या व्हिडिओचेर रोखडीच पुलिसांनी आनी अधिकाऱ्यांची नदर गेली. आक्षेच्या पुलिसांनी समाजीक माध्यमांचेर व्हायरल जाल्ल्या जोगडी झुजांच्या त्या व्हिडिओंत दिसपी कुजिरा शिक्षण संस्थेच्या जाग्याक भेट दिली. हे विशीं चड करून कंप्लेन बरोवपाची शक्यताय आसा अशी भितरल्यान खबर मेळ्ळ्या. Cleaner D'Souza for Herald TV. ट्रान्सफॉर्मराशी आसलेल्या कचऱ्याक उजो पेटपाची भिरांत आसा देखून थंय नितळसाण सांबाळपाची म्हूण बिजले खात्याच्या अधिकाऱ्यांनी मुर्मुगांवचे नगरपालिकेक विनंती केल्या. लागू जातल्या वाठारांनी मुखेलपण नितळसाण ना जाल्यार ताकतीच्या वेळार बिजली खात्याच्या कामदारांक थंय येवंक मेळना म्हूण आदार करपी इजनेर म्हणटात. त्या ट्रान्सफॉर्मरा भोंवतणी जागो कितलो नितळ आसा आनी ते विशीं मुर्मुगांवची नगरपालिका कितें करतली आयकात. लास्ट टायम सुद्दां इवन आमचे हांगा ते मडगांवकारा कडेन सुद्दां लास्ट टायम एक उजो लागलेलो सो दॅट ऑल एवरीथींग दॅट वुडन एंड ऑल एवरीथींग वॉज डन देन इट कॉट फायर देन आमचो डिस्ट्रिब्युशन बॉक्स सुद्दां उजो लागलो एंड द पावर सप्लाय वॉज इंटरप्टेड फॉर क्वायट सम टायम. Earlier also even new Adeni, I had complained to municipality also saying that all these dumps has to be cleared immediately because लोक येता आनी सगळो कचरो फक्त डिस्ट्रिब्यूट आमच्या ट्रान्सफॉर्मर कडेन घालता. सो आय रिक्वेस्टेड एक्चुअली लास्ट म्युनिसिपालिटीच्या COक बीन हांवें लेटरूय केल्ले सेइंग दॅट इट मे बी क्लियर्ड. सो आफ्टर दॅट आमी फेन्सिंग केल्लें आमी फेन्सिंग करून दवरलें सो दॅट पीपल वील अवॉयड डंपिंग. आतां नाव आय हॅव सीन दॅट म्युनिसिपालिटी देमसेल्स दे आर पुटींग देअर दॅट बास्केट्स देअर डंप केलो तो आनी कितें जाता वेन आवर पीपल दे गो टू वर्क एंड ऑल इट इज बिकमिंग वेरी डिफिकल्ट एंड आतां इन मनसून सामकें हें जालां सारकें मॅस जालां तें इट इज वेरी डिफिकल्ट फॉर द स्टाफ. सो आय एम जस्ट रिक्वेस्टिंग इवन आय एम रिक्वेस्टिंग द पब्लीक सो वेन एवर दे डंप न्ही से दॅट सारकें तेंच्यांनी डंप करपाचें आनी चीफ ऑफिसर रिक्वेस्ट करता की एवरी डे मॉर्निंग इन्स्पेक्ट करून सगळे डंप क्लियर करपाचें सो दॅट इट इज वेरी इजी फॉर अस टू वर्क देर नियर अवर ट्रान्सफॉर्मर सेंटर एंड इट इज वेरी हेजर्डस ऑल्सो. तुमकां लावंक मेळटा थंय ना गाडी लावंक मेळना. इवन न्यू वाडे सुद्दां आमचे जे ट्रान्सफॉर्मर सेंटर आसात दे आर ऑन द रोड सायड एंड इवन ते नियर द गाजी स्टॉप एंड ऑल ते लोक गाडी लायतात वी कॅनॉट ओपन अवर हेवी स्विचीस देर टू वर्क ऑन द ट्रान्सफॉर्मर. सो हांवें रिक्वेस्ट केलं पब्लीकेक इवन म्हज्या ऑफिसान सुद्दां हांवें वेन एवर द पब्लीक कम फ्रॉम द एरिया आय रिक्वेस्ट देम की तुमी ते क्लियर दवरपाचें. म्युनिसिपालिटी तुमी लेटर बी बरयलें म्युनिसिपालिटीक लेटर केला हांवें एंड आय विल पर्सनली स्पीक टू CO ऑल्सो पर्सनली. आमकां LED डिपार्टमेंटान रिक्वेस्ट येयलेलो आहा की थिंगा ट्रान्सफॉर्मर गार्बेज उरता की हांव आमच्या गार्बेज कलेक्टराक सांगूंक सोदता सांगतलो की ती गार्बेज सांगपा जाय म्हाका की ती गार्बेज क्लियर करपाची आनी थिंगा बिन्स दवरपाची न्ही. जे कोण गार्बेज हांगा उडयताय हांव ते गार्बेज कॉन्ट्रॅक्टर सांगता तेणी तो फायन घेवन भोंवताय तो मारपाचो
एक सगळ्यांक तो फायन मारल्यार ते सगळें सोल्युशन सॉल्व जाता न्ही कित्याक लागून ही गार्बेज उडोवन ते आमकां एलपी डिपार्टमेंटाक त्रास दिवपाचो नाका कित्याक ताका थिंगा काम करपाक बेगीन ताका लोकांची सर्वीस लोकांक लायट गेल्यार थिंगा बेगीन वचून ते काम करपाक आमी थिंगा गार्बेज उडोवची न्ही कित्याक थिंगा आमी क्लीन दवरपाचें आनी आमी थिंगा ती हांव आमचे गार्बेज कॉन्ट्रॅक्टराक सांगता की बिन्स थिंगा गार्बेज हूंय ट्रान्सफॉर्मरा कडेन दवरची न्ही म्हणून की थिंगाची तबडटूब काडची हांव ताका इंस्ट्रक्शन दितलो. Kiran Borkar for Herald TV. द्रामपूर गांवांत फुटबॉल मैदाना लागीं टावर उबो करूंक सोदतात ताका गांवचो लोक खोरायेन विरोध करतात. थंय लागींच इगोज आसा अशें लोकांनी नदरेक हाडलां. तो गोपूर उबो करूंक कम्युनिदादान जागो दिला जाल्यार तो थंय कित्याक उबो करिना जायना असो लोकांक प्रश्न केला. to leave or sanction place for the ground. For that, I ask to use their official position or official office and get channels, maybe Jio, FR or any other channel, and ask them to survey this village and point out which is the place they require. आमी हो टावर आमी नाक म्हणूनाय आमकां टावर जाय पूण हे तूं भोगले न्हू रेजिडेन्शियल एरिया न्हू हिंगा एक ग्रावंड आसा जे भुरगे खेळूं येताय एक चर्च आसा नेक्स्ट टू द टावर आनी हो हितू इफेक्टीव कित्याक हांव भायर आख्या संवसार भोंवला 5G म्हणटाय ते रेजिडेन्शियल एरिया खंय नाय आख्या युरोपा भोंवला अमेरिका भोंवला एशिया भोंवला हे हितू भोगले खंय नाय आनी जरी तो टावर आहाय जाल्यार टावरान भोगले एक गांवच्या लोकांक एक हेल्थ सेंटर आहा एक डॉक्टर आहा वो कसलें दुयेंस जाल्यार ताका फ्री मेडिकल कॅम्प आसा एक मेडिकल तांकां मेळटा आनी जाते तुमकां हेल्प करपाक शिफ्ट करपाक प्रपोजल जाल्यार शिफ्ट करपाक कोण ऑब्जेक्ट कांय कोना ते घेवन आयडेंटिफाय करून दी प्लेस आनी आमचे कोंकणी प्रेसिडेंटान सांगले ते भाशेन तेय रेडी आहा तेंगे लुगार दिवपाक सो प्लस पॉयंट जालो कित्याक थिंगा कांय ऑब्जेक्शन दिवपाना फकत ताणें सांगले भाशेन थिंगाचे लोकांक कन्सिडर करपाक पडटलें तेंगे कितें ऑब्जेक्शन आहा सो आतां काल मंडे काल सॅटर्डे जाली कांय करपाक मेळना ऑफिसांनी फाल्यां हांव इन्क्वायरी आनी करते तेंगे लायसन्स बी कितें आनी घेता आनी शिफ्ट करपाक ते भाशेन हांव ट्राय करता. Aditya Bidre for Herald TV. कस्टोडियो मेमोरियल फुटबॉल ट्रॉफी फुटबॉल टोर्नामेंटान सोमारा दीस चांदोरच्या क्लबान नावेली स्पोर्टिंग क्लबाक 2-1 गोलांनी हारयलो. भरपूर पावस पडटा आसतना लेगीत कुट्टोड्डे, लोटले, चांदोर, नावेली, फातोड्डा आनी गोंयांतले शाश्टी भागांतले खेळांचे मोगी खेळ पळोवंक आयले. चांदोर क्लबाच्या ऑल्टन वाझाक मॅन ऑफ द मॅच पुरस्कार फावो जालो. Inacio Norona for Herald TV. जुलायचे 9 पर्यंत आख्या गोंयांत घसघशांनी भरपूर पावस पडपाचो आसा म्हूण इंडियन मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंटान आदींच कळीत केलां. पावस 11.5 सेंटीमीटर अदीक पडटलो म्हूण सांगलां. फुडले 5 दीस पर्यंत नुस्तेकारांनी दर्यांत वचचें न्हय म्हूण विनंती केल्या. On 4th July, Meteorological Center Goa has issued
possibility of very heavy rainfall, scattered very heavy rainfall. Very heavy rainfall is rainfall exceeding 11 centimeters in 24 hours. So scattered very heavy rainfall is very likely over Goa on these 3 days, 4th, 5th and 6th of July. And there could be a slight reduction, but again the rainfall activity may pick up because monsoon is going through its normal or active phase. The wind speeds are quite high over the Arabian Sea, तो उसके कारण rainfall activity may continue even though there could be a small respite of around 1 or 2 days in between. So with this increased activity, it is likely that 1 or 2 stations may even report around 20 centimeters in 24 hours on 4th and 5th of July. So please be regularly updated with the warnings that IMD is issuing in these days, because warnings may get upgraded in the coming days as well. As of now, the orange color weather warning is issued for North and South Goa districts for 4th, 5th and 6th of July. और उसके साथ fishermen also are requested not to venture into sea for 5 days starting from 4th July, क्योंकि wind speed रहेगा 40 to 50, even gusting up to 60 kilometers per hour off the coast of western coast और गोवा, कर्नाटका, महाराष्ट्र states. जैसे ही wind speed ज़्यादा रहेगा तो wind speed और rainfall activity ज़्यादा रहेगा तो there could be possible impacts as well. There is a good possibility of water inundation, localized mudslides, collapse of weak trees and structures, or in vulnerable areas river water level also may rise to danger level for a small duration. तो ये सब detailed impacts IMD गोवा के website में published है. Please be updated with that information. आयच्या खबरापत्रांत इतलेंच. हेराल्ड टीव्ही खबरापत्र आयकलें देखून तुमकां देव बरें करूं. अदीक खबरां खातीर उपकार करून आमकां फेसबूक आनी ट्विटराचेर फॉलो करात. आदियोस.